बकरी ईदाक गोरवाक मारची न्ही म्हण मागणी करत गोवंश रक्षा अभियानान पणजी धरणे धरले. हे धरणे 3 दीस चलतले. सरकाराक जाग हाडपा खातीर धरणे धरला अशें गोवंश रक्षा अभियानाचें म्हणणें. गोरवाच्या हत्येचेर बंदी घालपी कायदो हाडचो म्हण गोप्रेमी संघटना मागतात. बकरी ईदाक गोरवां मारप बंद जावपाक जाय म्हूण जागृताय घडोवन हाडपा खातीर गोप्रेमी संघटनांनी पणजे धरणे धरले. Bharat Swabhiman, Hindu Janjagruti Samiti, ISKCON, Vishwa Hindu Parishad, animal rescue squad सारकिल्ल्या संघटनांनी गोवंश रक्षा अभियानाच्या धरणे आंदोलनाक तेंको दिलो. म्हणजे एनिमल्स मारपाक म्हणून सांगलेले, म्हणजे गोवंश अशें ना, तरी पूण हे लोक बकरी ईदाक बैल गायो वासरां मारतात. ह्या गोष्टीचो आमकां खूब दुःख जाता सगळ्यांक आनी ह्या गोष्टीचो निशेध करपाक आनी त्या लोकांक आमी जागे करपा खातीर आनी सरकारी यंत्रणेक जागे करपा खातीर आजचें हें आजपासून हे धरणे आंदोलन सुरू जाल्लें आसा. गोवंश रक्षा अभियान मागता की गोंयान गोवंश हत्याबंदी कायदो ह्या गोंयच्या सरकारान हाडचो, गोंयच्या सगळ्या गोवंशाक सुरक्षा दिवची हो आमचो मुख्य मागणी आसा. त्याच प्रमाणे खंयच्या धार्मीक विधीच्या नांवा खाली मागीर बकरी ईद आसत किंवा फेस्त आसत ताका त्या वेळार तुमी गाय बैलाचो बळी दिवं नाकात. प्रुडंटा खातीर दिनेश करपे. जुवारी नगर बिल्ला शुक्रारा राती 16 वर्साच्या चल्याक टँकरान धपको दिल्ल्यान आक्ताक मरण आयलें. णवीत शिकपी नागराज गवंडार हो भुरगो आक्ताक सोंपिल्ल्यान थंय वातावरण तापलें. सल्फरीक ऍसिड व्हरपी ट्रकाचो ड्रायव्हर एक्सिडेंट जाले उपरांत थंयच्यान पळ्ळो. लोक म्हणटात टँकरवाले सदांच वेगान चलयतात. थंयच्या भुरग्यांच्या जिवार अशेंच संकश्ट उप्रासता म्हण लोक बेजारल्यात. हाचे पयलीं ह्या रस्त्यार स्पीड ब्रेकर घालचे म्हूण तांणी मागणी केल्ली. परत एक्सिडेंट जाल्यार कायदो हातांत घेवपाची शिटकावणी लोकांनी दिल्या. नहीं, इधर एक आवाज़ आया. आवाज़ आने के बाद हम लोग साइड में बैठा था, उधर पब्लिक पूरा जमा होने को चालू हो गया. बाद में हम लोग आके देखा तो उधर एक्सीडेंट हो गया था. वो गाड़ी ड्राइवर वाला उधर मार के भाग के गया था. बाद में देखा इधर पूरा बॉडी गिरे, कोई रिक्शे वाला थोड़ा खड़ा था साइड में, वो लोग पूरा रिक्शे लेके निकल गए उधर से. हम ये टैंकर वाला का तो आजकल तो बहुत हो गया इधर. रोड ब्रेक डालो बोलो तो इधर कोई भी केयर नहीं करता है. बहुत दिन से हम लोग इधर उसके बारे में बहुत रिक्वेस्ट किया, अभी तक रोड ब्रेक डाला नहीं, क्योंकि बहुत एक्सीडेंट हो रहा है आजकल. ये टैंकर वाला का स्पेशली टैंकर वाला का तो बहुत हो गया इधर. इसका नाम क्या है लड़के का? ये लड़का का नाम नागराज रायप्पा गौडर. रोड ब्रेक डालना चाहिए इधर, क्योंकि बच्चा लोग उस तरफ से रोड पार करके जाता है, क्योंकि टॉयलेट के लिए सब लोग रोड पर जाना है, स्कूल भी जाता है, स्कूल भी जाता है इधर आने के लिए. रोड ब्रेक डाल पर दो लोग बोलते हैं उधर से परमिशन लेके आओ, हम लोग ऐसा नहीं डाल सकते बोल रहे, लेकिन कभी परमिशन नहीं, सब लोग जाके आए तो परमिशन नहीं डाल रहे. कम से कम 10 रोड ब्रेक चाहिए चाहिए. अगर रोड ब्रेक नहीं होता, अगर रोड ब्रेक नहीं होता है, बाई चांस कोई भी इधर मार दिया तो हम उसको उड़ा के छोड़ेंगे. इधर हमारा बच्चा लोग मरता है, हम वो लोग को कलश करेंगे. तो हम लोग अभी बच्चा लोग घूमते हैं, क्या करेगा ये लोग? 90 स्पीड में 120 स्पीड में आया था, क्या करने का? आज वो बच्चा का हुआ, कल आदमी का भी हुआ. कोई पूछने वाला नहीं क्या? हम लोग गरीब है बोल, रोड ब्रेक मांगता, बोल रोड ब्रेक डालना मांगता साहब. क्या है हमारा गरीब लोग का क्या है? अभी आज बच्चा मर गया, दूसरा आज बाद में दूसरा लोग मरेगा, पूछने वाला कौन नहीं रहेगा? वो पूरा बबलू टैंकर वाला पूरा 100 स्पीड में आते है, क्या करेगा? अभी 2 मिनट भी हुआ नहीं साहब, हम लोग नीचे गया, बस वाले भी आता है स्पीड में. आरटीआय सप्तकाचो भाग म्हण गोवा आरटीआय फोरमान गोंयभरच्या कॉमर्स शिक्षकां खातीर पणजे कार्यशाळा आयोजीत केल्ली. गोंयभर सावन 40 शिक्षक कार्यशाळेत वांटेकार जाल्ले. आरटीआय कायद्याच्या म्हत्वा विशीं शिक्षक आनी विद्यार्थ्यां मदीं जागृताय घडोवन हाडूंक ही कार्यशाळा जाली. As a part of RTI week, आयज in association with Goa RTI forum आनी the Goa state central library हांच्या वतीन आमी एक आरटीआय वर्कशॉप ऑर्गनायज केल्लें आनी only for the commerce teachers. आनी आयज बहुधा आमकां almost 40 teachers from all over the Goa participate जाल्ले आनी there was very good crowd आनी एक इंटरेक्टीव सेशन जाल्लें that will help the teachers to teach the students. And हो पार्ट आमचो जो communication of with teachers will continue आनी टिचर्सां खातीर आमी वर्कशॉप एज वेल एज स्टुडंट्सां खातीर वर्कशॉप आमी कंटिन्यू करतले. Next we are organising one street play competition for entire colleges in Goa आनी आरटीआयचेर तांच्यांनी स्ट्रीट प्ले करपाचो तांच्या तांच्या गांवांनी किंवा तांच्या तांच्या कॉलेजीच्या प्रिमायसिसा भितून आनी आमकां तांच्यांनी एक एक तांचो क्लिपिंग्स धाडपाचें आनी we will upload it to the website. So आनी हाज्या खातीर आमी बरो प्लॅनिंग केल्लो आसा. We want that college should participate in our thing. They should contact to the Goa RTI forum. वास्कोचो आदलो आमदार जुजे फिलीप डिसोजान गांधी जयंती दिसा घडोवन हाडिल्ल्या अखिल भारतीय सायकल रेस निमण्या वेळार रद्द जाली. पुलिसांनी परवानगी दिवंक नाशिल्ल्यान रेस रद्द केली. गोंय सरकाराच्या ह्या निर्णयाचेर रेसीत वांटो घेवंक आयिल्ल्यांनी खर टिका केली. वास्कोच्या डॉमरीन सोशल कल्चरल आनी स्पोर्ट्स क्लबान गांधी जयंती दिसा अखिल भारतीय सायकलिंग रेस घडोवन हाडिल्ली. गोंया भायचे सुमार 25 सायकलिस्ट ह्या रेसीत वांटो घेवपाक आशिल्ले. पुलिसेन परवानगी दिवंक नाशिल्ल्यान ही रेस रद्द करची पडली. आयज पासून आमकां खबर ना, गव्हर्मेंटान आमकां इन्फॉर्मूय करूंक ना, ओ गव्हर्मेंटान ओ पुलिसांनी सांगूंक ना परमिशन आयज आमकां ह्या सायकली कित्याक दिवंक ना ते. आयज पासून रिजन ना. People have come from 25 states to compete in this race, but the government of Goa does not want this race to happen. पळयात भावांनो, हो सरकार कितलो नीच जाला तो, खंयच्या लेवलाचेर सरकार पावला तो पळय, की हांगा एक रेस जाता, चड करून गोंयचे भायले लोक येतात आनी त्या रेसीन कम्पीट जाता. गेल्या वर्सा हांवें पळयला की जिखल्या ते लोक सगळे भायले. गोंय सरकारान सायकल रेस घेवंक दिवंक ना म्हणून गोंया भायल्यान आयिल्ल्या सायकलवाल्यांनी तिडक उक्तायली. बीजापुर से आए हम लोग और गाड़ी क्लोजर बना के आया, वो 30,000 भाड़ा हुआ उसका, इसलिए हमको बहुत दुख लग रहा है. स्पोर्ट्स को हेल्प नहीं करेगा तो किसको हेल्प करेगा? इसके लिए इंडिया में स्पोर्ट्स पीछे है. हाँ, बराबर. ये पूरा केला न्हू, it's completely wrong and I am protesting on behalf of all the cyclists of Goa. गोंयान सगळे स्पोर्ट्साक, I mean every discipline ताका सगळें एसोसिएशन आसा, पूण गोंयान सायकलिंगाक एसोसिएशन ना. आनी जरी तर कोणी तर मुखार सरून सायकलिंगाचे रेसी करूंक सोदता न्हू, आनी तुमी वयल्या थंय बंद करतात, सामकें नाका जाल्लें मरे. वास्कोच्यान दिशांत परब. घेवया एक विराम.